सिराक सांगण्याचो संग्रह जानवायचो आरंभ सगळी जानवाय देवातावन येता ती ससनाक ताचे सवय आसा। दर्याची रेंव, पावसाचे थेंबे आणि ससनाचे दीस कोण मेजूंक सकत? आकाशाची उंचाय, पृथ्वीची रुंदाय आणि पाताळाची गुंडाय कोण मापूंक सकत? सगळ्या वस्तू आधी जानवायेची सृष्टी जाली आणि ससनातावन शान्या गिन्यानाची। जानवायेचे मूळ कोणाक उगडापे केला? तिच्यो येवजण्यो कोणाक कळीत आसात? एकलो मात्र जाणार आणि भोव भयंकर। आपल्या शिवासनार तो बसला, सर्वेस्पर तो। ताणे तिका रचल्या, पळयल्या आणि मेजल्या आणि आपल्या सगळ्या रचनांचेर तिका वतल्या। आपल्या उदारपणाप्रमाणे ताणे ती सगळ्या मनशांक दिल्या। आपलो मोग करतेल्यांक ताणे ती वांटल्या। देवाची भिरांत सर्वेस्पराची भिरांत महिमा आणि वडवीक, संतोष आणि आनंदाचो मुकुट। सर्वेस्पराची भिरांत काळीज उल्हासायता, संतोष आनंद आणि लांब आवकू दिता। सर्वेस्पराक भियेवन चलतेल्यांक शेवटी बरेपण लाभतले। तांच्या मरणाच्या दिसा लेगून तांचेर आशीर्वाद पडतलो। सर्वेस्पराची भिरांत जानवायचो आरंभ आवयच्या गर्भांत भक्तांसवे तिची सृष्टी जाल्या। मनशामध्ये तिने एक सासनिक बिडार केला आणि तांचे संतते सवे ती विश्वासान रावतली। सर्वेस्पराची भिरांत जानवायेची संपूर्णाय आपल्या फळांनी ती मनशांक बेबदे करता। तांचे सगळे घर ती दिरव्यांनी भरता आणि तांची कोठारा आपल्या पिकान। सर्वेस्पराची भिरांत जानवायेचो मुकुट शांती आणि भलायकी ती फुलूंक लायता। सर्वेस्परान ती देखल्या आणि मेजल्या, समजणेचो आणि गिन्यानाचो पावस ताणे वतला। जांचे कडे ती आसा तांची महिमा ताणे वाडयल्या। सर्वेस्पराची भिरांत जानवायेचे मूळ आणि लांब आवकू तिचे फांटे। सोसणीकाय आणि संयम नष्ट्या क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना। क्रोध मनशाक नासाक फावयता। सोसणीक मनीस फावतो वेळ येसर सगळे सोंसता, पूण शेवटी ताका संतोष मेळटा। फावतो वेळ येसर तो आपली उतरां फाटीं धरता आणि जायत्यांचे वोंट ताचे जानवायेची वाखाणणी करतात। जानवाय आणि प्रामाणिकपण जानवायेच्या भंडारांत बुदवंत सांगण्यो आसात, पूण फातक्यांक भक्तीच्यो कांठाळो दिसता। तूं जानवाय आशेताय जाल्यार उपादेश सांबाळ आणि सर्वेस्पर तुका जानवाय दितलो। कित्याक सर्वेस्पराची भिरांत जानवाय आणि शिकोवन विश्वासीपण आणि खालतेपण देवाक मानवता। सर्वेस्पराचे भिरांती विरोध रावनाका, कापाटी काळजान ताचेशी वचनाका। मनशा मुखार कापाटी जायनाका, तुझे वोंट तुझ्या ताब्यांत दवर। तुकास तू उंच उभारी नाका, नांतर तू पडतलोय आणि अपमान भोगतलोय। कित्याक देव तुझे गुट परगट करतलो आणि सगळ्या मुखार तुजो बहिष्कार जातलो। कित्याक सर्वेस्पराचे भिरांतीन तू चलोंक नाय आणि तुझे काळीज कपटान भरल्लें।